अनेक मोफत धान्य दिवन गोंयांतल्या दरेका गरिबांक जेवण मेळटलें म्हणपाची खात्री केल्या। स्वतंत्रतायेच्या कांय दशकां उपरांतूय बायलो अर्थीक रुपांत दुसऱ्याचेर निबून आशिल्ल्यो। जायत्या गांवकारांचो जमनीचो कसलोच रिकॉर्ड नाशिल्लो। संकल्प आशिल्लो संपत्ती धारकांक तांचो अधिकार दिवपाचो। आयज स्वामित्व येवजण 6 लाखां परस अधिक भूंयधारकांक तांच्या संपत्तीचो रिकॉर्ड उपलब्ध करून दीत आसा। संकल्प आशिल्लो गोंयच्या दरेका घरान उदक पावोवपाचो। आयन उदक येत आसा। आयज गोंयांतल्या घराघरांत उज्ज्वला येवजणेचो प्रताप आसा। शेती करपाची संद आसा। पीएम प्रणाम येवजण आसा। नॅनो सारें आसा। आयज गोंयचे कारीगर विश्वकर्मा येवजणे वरवीं आपल्या हातांतली कळाशी उदक येत आसा। आयज गोंयांतल्या घराघरांत उज्ज्वला येवजणेचो प्रताप आसा। गजानना
दशकांपासून गोयचे शेतकार आर्थिक संकष्टांनी रेवाडिल्ले आशिल्ले. संकल्प आशिल्लो अवकाशात 2,89,000 परस अधिक जीवन ज्योती विमो धारक अटल पेन्शन लाभार्थी अर्थव्यवस्थेच्या मुखेल धारे लागी संबंधित जायत आसात. एका तेंपार गोंयांत आपले स्वताचे घर गरीबाच्या हाता भायर आशिल्ले. संकल्प आशिल्लो गोंयांतल्या वंचित वर्गाक आलाशिरो दिवपाचो.
आनीक 31,000 जणांक मेळ्ळ्या आयुष्मान स्वास्थ्य विम्याची सुरक्षा. आपल्या दरेका गरीबाक जेवण मेळटले म्हणपाची खात्री केल्या. स्वतंत्रतायेच्या कांय दशकां उपरांतूय बायलो अर्थीक रुपांत दुसऱ्याचेर निबून आशिल्ल्यो. संकल्प आशिल्लो अस्तुऱ्यांचे सबळीकरण, अंत्योदय येवजण. आयज गोंयांतल्या 31,000 परस अधिक बायलांचो आत्मविश्वास वाडयत आसा. संपत्ती धारकांक तांचो अधिकार दिवपाचो. आयज स्वामित्व येवजण आशिल्लो आमच्या अन्नदातां खातीर सुलभ जीव भेटोवचो. 2047 स्वप्न साकार करपा खातीर आमी सगळे हांगा हाजीर आसात. काणकोण नगरपालिका मंडळान आयोजीत केल्ल्या ह्या कार्यक्रमात विकसीत भारत 2047 आमच्या कार्यक्रमात आपले स्वतःचे घर गरीबाच्या हातावर काणकोण मतदारसंघाचे आमदार गोवा विधानसभाचे सभापती श्री रमेश तवडकर सर, काणकोण म्युनिसिपालिटीचे चेअरपर्सन श्री रमाकांत नाईक गांवकर, उपनगराध्यक्ष नारसिंह फर्नांडीस, नगरसेवक श्री गंदेश पडगांवकर, लक्ष्मण पागी, सायमन रिबेलो, सारा देसाई, अमिताभ पागी, त्याचबरोबर या भागाचे जिल्हाधिकारी आणि काणकोण पालिकेचे मुख्याधिकारी श्री रमेश गावकर, भारतीय जनता पक्षाचे मंडळ अध्यक्ष श्री विशाल देसाई, सेक्रेटरी श्री दिवाकर पागी, या पालिकेचे आपले नगराध्यक्ष श्री अजित भगत आणि उपस्थित सगळे सेल्फ हेल्प ग्रुपाचे काणकोण भागातल्या सगळ्या शासकीय अधिकारी, त्यांचे कर्मचारी हांगा सगळे उपस्थित असतात. आणि या वेळार हांव विनंती करता, सरस्वती दिंडी पथक पाटणे कळाव आमकां आज तुम्ही या कार्यक्रमाक स्वागतीत म्हणून सुरुवात करची. स्वागतम
सभापती दीप प्रज्वलित करून त्याचबरोबर उपस्थित मान्यवरांनी आजच्या या कार्यक्रमाच्या रिसर उद्घाटन करचे अशा तांचेकडे मागतो. वाद पेटोवपणा अंधारातून प्रकाशाकडे वरपाचो की आणि यावेळा आम्ही सगळ्यांनी उपस्थितांनी टाळी मारून या दीप प्रज्वलिताच्या तुम्ही आज हे आसात गवाई आसात हांव मागता तुमचे कडेन तुम्ही सगळ्यांनी टाळ्यांनी त्याचे स्वागत करचे. तालुक्यात विकसित भारत संकल्प यात्रेच्या निमतान आम्ही सगळ्यांना जमिल्ले आसा आणि आम्ही सकाळी रॅली काढून ह्या यात्रेचे उत्स्फूर्त प्रतिसादान हांगा स्वागत केल्लें आसा. ह्या कार्यक्रमाक काणकोण मतदारसंघाचे आमदार आणि गोंय विधानसभेचे सभापती सर रमेश तवडकर आमच्या मध्ये उपस्थित आसात. त्यांचे मना काळजांतल्यान येवकार दिता. त्याचबरोबर सगळे काउन्सिलर्स, काणकोण नगरपालिके वाठारांतले नागरीक, आदले नगरसेवक
ज्येष्ठ नागरिक ह्या सगळ्या आयच्या कार्यक्रमात उपस्थित आहात त्यांच्या सगळ्यांचे स्वागत करता। माननीय पंतप्रधानान एक संकल्प सोडलो आसा की हो भारत देश 47 पर्यंत विकसित जावपा खातीर वेगवेगळे उपक्रम राबयले आसा। तातूंत विश्वकर्मा योजना ही हालींच चालीक लागली आसा। हेतून भितर 18 वेगवेगळे व्यावसायिकांक ह्या स्किमीचो लाव घेवपाक मेळटा आनी ज्यो स्किमी आसा त्यो तळागाळांतल्या लोकां पर्यंत पावच्यो म्हणून ह्या रथयात्रेचे आयोजन केल्लें आसा। सगळ्या देशां भितर ही रथयात्रा फिरत आसा आनी आयज आमच्या काणकोण भागांत पावल्ली आसा। माननीय पंतप्रधान हाणें हाका आपलो भारत देश एक विकसीत जाल्लो जाय आनी त्या खातीर दिसान दीस रात वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान ताचे प्रयत्न चालू आसा। त्याच बरोबर एक अभिमानाची गजाल म्हळ्यार आमच्या काणकोण मतदारसंघाचे आमदार ताणें श्रमदान योजना किंवा स्वच्छ भारत योजना राबोवन ह्या कामाक पंतप्रधानाच्या कामाक आपल्या तरेन प्रयत्न करीत आसा आनी स्थानीक लोकप्रतिनिधी तितक्याच मोठ्या प्रतिसादान मान्य आमदाराच्या समाजकार्याक तेंको दित आसा आनी हें अशेंच काम चालू उरूं दी आनी ह्या विकसीत भारत संकल्प यात्रेच्या निमतान जो हांगा वेगवेगळे डिपार्टमेंट आयिल्ले आसा त्यांचो सगळ्यांनी फायदो घेवचो अशी हांव विनंती करता आनी सगळ्या जमिल्ल्यांक मना काळजांतल्यान येवकार दिता। देव बरें करूं। गांवकार आनी आमचे नगराध्यक्ष श्री रमाकांत गांवकारांका येवकार दिवचो, कासवांनी येवकार दिवचो। विकसित भारत संकल्प यात्रा ह्या प्रोग्रामाक आमचे मध्ये आहेत काणकोणचे आमदार आणि तसेच गोवा विधानसभेचे सभापती माननीय रमेश तवडकर सर, तसेच नगरपालिकेचे उपनगराध्यक्ष नरसिंह फॅडीस आणि बाकीचे सगळे काउन्सिलर सगळ्यांचे नाव घेवपाक वचना आणि तसेच आमचे चीफ ऑफिसर काणकोण नगरपालिकेचे रमेश गांवकर सर आणि भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष काणकोणचे विशाल देसाई आणि बाकीचे सगळे मुखार बसले लोक, स्टाफ, विद्यार्थी आणि तो महिला वर्ग आसतील आणि तसेच आमचे हेल्थांतल्यान जे कार्ड करपाक आयलाय सगळो स्टाफ। तुम्ही जाणा आसतले 1947 आमचो देश स्वतंत्र जालो तेन्ना नंतर आमच्या प्रायम मिनिस्टराक दिसलें 100 वर्सांनी आमचो देश आसतो विकसीत जावचो अशें तेजें स्वप्न आसा। 1947 पासून हो देश विकसीत जावचो हे तेजें स्वप्न जेन्ना आसा तेन्ना हें स्वप्न साकार करपाक आमचोय खूब असो मोठो वांटो आसा आनी आमी ताका सपोर्ट करपाक जाय तेन्नाच हे देश आहा तो विकसीत जातलो। अश्यो खूब अश्यो स्किमी आसाय ज्यो आमच्या माननीय नरेंद्र मोदीन ज्यो काडल्यो आसाय। तुम्ही हेल्थ कार्ड, आभार हेल्थ कार्ड, बाकीचे हेल्थ इन्शुरन्स ते थोडे कडेन लोकांक हे स्किमीचे कांयच खबरच ना, हेची जागृतीच जाली ना। म्हणून आमच्या प्रायम मिनिस्टरान ही जागृती जावपा खातीर हो जो आतां रथ हाडलो आसा सगळ्या देशभर हो रथ चालू आसा। तसोच आमच्या आज काणकोणाक आसा। आज आमी काणकोणा नगरपालिके आमच्या ओल्ड नगरपालिके कडच्यान ओल्ड म्हणना आतां न्यू जातली त्या नगरपालिके कडच्यान बस स्टँडा वचून एक रॅली काडली आमी, कित्याक लोकां पर्यंत जागृती जावपाक जाय। थोडे कडेन ज्या लोकांनी थोडे स्किमी घेयलाय त्या लोकांनी बी दुसऱ्या लोकांक सांगपाक जाय बाबा हे आमकां फायदा आसा ही स्कीम घेवपाक जाय म्हणून। कित्याक आमी गोंयच्या ज्यो स्किमी घेताय गोंयचे भायर ज्यो स्किमी आहाय त्यो हेल्थ कार्ड जावं ह्यो सगळी कार्डां ही करपाक जाय। मुद्दम करून हेल्थाचे मनीस नांव घेयले आहाय तेजो फायदो सगळ्यांनी घेवपाक जाय, नाजाल्यार आपल्याक मेळ्ळो आनी दुसऱ्याक मेळचो न्हू असो विचार करचो न्हू लोकांनी। कित्याक खेडे गांवांनी थोडे लोकां कडेन खबरूच ना स्किमीची, तेन्ना ह्यो खेडे गांवांत वचून पावचे अशें आमच्या प्रायम मिनिस्टराचो हेतू आहा। म्हणून ह्यो सगळ्या कडेन आख्ख्या देशाक ह्यो जो रथ आहा तो रथ धाडलो आसा आनी तेची जागृती जावची अशें आमकां दिसता। आमी वचून आतां ह्या खूब जाण एरियाज आसाय, आमी वचून बाकीच्या लोकांक सांगपाक जाय कित्याक अश्यो अश्यो स्किमी आसाय। आज स्किमी बद्दल सगळें सांगतले तुमकां आनी आमचे एक रथ आहा त्या रथाक हे स्क्रीन आहा थिंगा पसून सांगलें गेलें वतलें।
आमचो देश जर विकसीत भारत जातलो तर आमचो खूब वाट आसा. बाकीच्या कडेन हांव पळयता, आमची गोंया पसून पळयता चड विरोध जाता. गोंय चलतलें जाल्यार पसून आज सद्या मायनींग सद्या बंद आसा. हय, ते मायनिंगेचेर आमकां तितलें जे इन्कम येतालें तें पसून सद्या बंद पडला. आनी मोपार जर इमानदार जाल्ल्या पसून आमकां हिंगा मातसो खूब असो काणकोणा पसून मार बसलो आसा. म्हणून बाकी लोकांनी कितें जाता ते विरोध करचो न्हू अशें म्हाका दिसता. विरोध करतकीर आमी जावप कशें, इन्कम येवप कशें आनी हो आमचो गांव चलप कसो, हो प्रश्न मोठो आसता. आतां खंय तरी आतां फिल्म इंडस्ट्री थिंगा पसून विरोध आहा. विरोध करचो न्हू. विरोध करतकीर कितें जाता, जे लोक आमदारा फुडें जे येता जॉबा लागून आमदार म्हणून कितले लोकांक जॉब दितलो. आमकां दिसता जॉब आमकां मेळचो म्हणून, पूण आमकां तो मेळोंक शकना एक पाटी. तेन्ना आमी आमदाराचेर फुगार जाताय. हय, पूण ते फुगार जावंक नव्हता. जॉब मेळटले जाल्यार हे फिल्म इंडस्ट्री येवपाक जाय अशें दिसता म्हाका. आमदारालो मोठो वाटो आसा हे कित्याक श्रमदान जी घरां लोकां पर्यंत लोकांक बांदून दिता हेतून हो आमदारालो एक वाटोचो. हो आमचो काणकोण विकसीत जावचो असो आमदारालें स्वप्न आसा. काणकोण किंवा गोंय विकसीत जावचें अशें आमदारालें स्वप्न आसा. आमदारान सांगला आतां जवळ जवळ म्हाका 20-25 घरां बांदली. हेचे फुडें आनी 100 घरां बांदपाचें आमदारालें स्वप्न आसा. आनी तें स्वप्न पुरी करपाक आमी सगळे सपोर्ट करपाक जाय. आमदारान हेच्यान म्हणलें म्हणून जालें ना. जेन्ना आमी काणकोणचे सगळे लोक सपोर्ट करतले तेन्ना आमचो काणकोणचो विकास जातलो असो म्हाका दिसता. ते डेव्हलपमेंट तें भरपूर जालें आसता. प्रत्येक गरिबा पर्यंत ती स्कीम पावपाक जाय. आनी आमच्या प्रायम मिनिस्टरान एकच स्वप्न आसा की गरिबांक घर मेळचें, लास्ट पसून मनशाक घर मेळचें आसन हो मेळपाकच जाय अशें हें तेजें स्वप्न आहा. तेजें स्वप्न हें पूर्ण जातलें. कितलेशे करोडा लोकांक जी घरां बांदून दिली आसाय. कित्याक हांवें त्या हेजेर वाचलें गाडयेचेर बोर्ड आसा वाचता कितलेशे करोड लोकांक हें दिलें आहा. कितलेशे करोडान लोकांक इन्शुरन्स. कोण एक एक्सिडेंट जालो कितें जालो कोण भरना, पण त्या मनशाडेन पयशे उरना त्या टायमाचेर ते कार्ड घेवन गेल्यार जवळ जवळ 5 लाखाचो पसून फायदो जाता कित्याक हॉस्पिटलांत. कित्याक तेंगे हेल्थ इन्शुरन्स कितें वता त्याचो फायदोय तुमी लोकांनी घेवचो. प्रायम मिनिस्टरान एक जेन्ना प्रायम मिनिस्टरान म्हणलें स्वच्छ भारत जावचें म्हणून म्हाका दिसता जवळ जवळ 80% तरी ऑल इंडियेक स्वच्छ भारत जाल्लें आसा. 100% जाल्लें आसा अशें म्हणना हांव, पूण 80% जाला. आनी 20% जावपाक तुमचो सगळ्यांचो हातभार लागपाक जाय. प्रत्येक घरांत टॉयलेट दिलें आसा. कितलेशे करोडांनी घरां आमच्या प्रायम मिनिस्टरान टॉयलेट दिले आसाय. ह्यो टॉयलेटीची अत्यंत गरज आसतली. कित्याक नाजाल्यार बाकी कडेन ओपन लोक टॉयलेटी वयताले त्यो बंद जाला. सद्या काणकोणांत तरी बंद जाल्या. ऑल इंडिये बंद जालें आसा. ओपन डेफिनेशन हे ऑल इंडिये बंद जालें आसा. हो म्हाका दिसता गोंया म्हाका दिसता 100% बंद जाल्या. सेवन खंय तरी उलयता आसतना आयकलें हांवें 100% गोंया बंद जाल्या आनी हें बंद जावपाक जाय. हें तुमकां इतलें सांगता आनी मागीर 2 शब्द पुरी करता. देव बरें करूं. सगळ्यांक म्हजो नमस्कार. विकसीत भारत संकल्प यात्रेच्या निमित्तान आज आमी हांगा सगळे जमले आसात. आजच्या कार्यक्रमात व्यासपीठार उपस्थित आसात काणकोण नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष बाब रमाकांत नायक गांवकर, तशें उपनगराध्यक्ष बाब नार्सिसो फर्नांडीस, काणकोण नगरपालिकेचे अधिकारी रमेश गांवकर, काणकोण मंडळाचे अध्यक्ष बाब विशाल देसाय, बाब दिवाकर पागी, महेश नायक, तशेंच सगळे नगरपालिकेचे सगळे सभासद आणि मोठ्या संख्येन हांगा जमले काणकोणचे म्हजे मोगा भावना भयणीनो. आज आमी विकसीत भारत संकल्प यात्रा जो आमचो देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदी जो आमकां एक संदेश दिला, तो संदेश प्रत्येक देशाच्या हर एक नागरिका पर्यंत तो संदेश पावपाच्या दृश्टिकोनाच्यान आमकां सगळ्यांक उलो मारला. आज नगरपालिकेच्या माध्यमांतल्यान हे सगळे कार्यक्रम केल्ले आसा. ही यात्रा नोव्हेंबरची 15 तारखेक सुरू जाली. सबंद देशभर सुरू जाली. तशेंच गोंयांत पणजे साकून सुरू जाल्ली आनी ती यात्रा आज काणकोण म्हणून पावल्ली आसा. आतां संकल्प यात्रेच्या माध्यमांतल्यान विकसीत भारत एक स्वप्न आसा. म्हणजे आजे नंतर एक शपथ घेवपाची आसा की 2047 पर्यंत म्हणजे आमच्या भारत देशाक स्वातंत्र्य मेळून
कोणचे 2047 100 वर्सां पुराय जाता आनी आमच्या 100 वर्सां जेन्ना आमचो देशाक पुराय जाता स्वातंत्र्याची आनी ताजे उपरांत आमचो देश किंवा आत्ता पर्यंत आमी खंय आसचें आनी 47 उपरांत कसो आसचो अशें खूब मोठें स्वप्न पळयता. घडयेक म्हाका दिसता नरेंद्र मोदी 47 पर्यंत पंदरा आसलें अशेंय ना, ताकाय खबर ना, पूण ताणें एक स्वप्न पळयलें की 2047 पर्यंत आमचो देश खंय आसपाक जाय. आनी त्यामुळे ताजोच हो संदेश म्हणजे आमी एक विचार करूया. आज आमी नगरपालिकेचे सगळे लोक बसले आसात की 2047 नंतर आमची नगरपालिका खंय आसतली, नगरपालिकेचो विकास खंय आसतलो. एक स्वप्न, तें स्वप्न आमी अनुभवपाक जाय आनी त्या खातीर आमकां सगळ्यांक तो मेसेज दिवपाक जाय. म्हणजे अलीकडचे आमच्या देशाचे पंतप्रधान जेन्ना भाशण करता टिवीचेर आमी सगळे पळयता आनी अनेक नेतेय भाशण करता आनी म्हणटा की भारत देश जगांत तो विश्वगुरू जावचो. हो एक भाशणांत आनी गोंयचे समज विश्वगुरू असं म्हणटले. जगात जे जे बरे निर्णय जातले बसले ते निर्णय घेता आसतना की त्या निर्णयाचे भागीदार जो आसा न्ही आमचो भारत देश आसा. म्हणजे जगाचे निर्णय म्हणजे फक्त देशांतच न्ही, म्हणजे जगाक डायरेक्शन दिवपी. पयलीं आमी आयकलें आसतलें युक्रेनचें युद्ध चालू आशिल्लें, आयकलां दुसऱ्यांनी. युक्रेन जेन्ना युद्ध चालू आशिल्लें त्या वेळाचेर एक अलगद अशी एक घटना घडली. युद्ध सामकें कडाक्याचें चालू आशिल्लें आनी एक परिस्थिती अशी आशिल्ली की भारताचे नागरीक हे युक्रेन आशिल्ले. म्हणजे आमच्या देशाचे पंतप्रधान किंवा आमच्या देशाचे आमचे की आमच्या नागरिकांचो सांबाळ करप, ताचें रक्षण करप जें आसा न्ही आमच्या देशाचें कर्तव्य. आनी एक सारकें युद्ध घनघालून युद्ध चल्लें आसा आनी केवळ भारतांतलेच लोक आसा अशें ना, पाकिस्तान बाकीच्या सगळ्या देशाचे लोक आसतात. आनी त्या वेळाचेर आमच्या भारत देशाच्या पंतप्रधानान एक संदेश दिलो. युक्रेन तशेंच रशियेचे पंतप्रधान तांकां संदेश दिलो की आमी आमच्या भारतांतल्या नागरिकांक भायर काडटा. आनी अशें कडाक्याचें युद्ध चालू आसतना तें युद्ध कांय वेळ जे आसा न्ही युद्ध थांबयलें. आनी तुमी ताज्याय फुडें बातमी आयकली आसतली. युद्ध थांबयलें आनी भारताचो झेंडो घेवन जे आसा न्ही भारतीय नागरीक म्हूण आमी तातूंतल्यान भायर सरले. भारताचो झेंडो आनी ते करता आसतना पाकिस्तानाच्याय लोकांनी भारताचो झेंडो घेतलो आनी बाकीच्या देशांनी भारताचो झेंडो घेतलो. म्हणजे हो जादू, हो हे मिरिकल, म्हणजे किती कापासतात आनी किती धमक आसा. म्हणजे एक युद्ध चालू आसता, युद्ध थांबयता आनी भारताच्या नागरिकांक थंयच्यान भायर काडटा आनी त्या वेळाचेर जगभरांतले जे नागरीक आसा ते भारताचो झेंडो म्हणजे भारताचो आसरो घेवन थंयच्यान भायर सरता. म्हणजे हो आमच्या भारत देशाक दिल्लो मान, हो भारत देशाक दिल्लो जे भारताच्या पंतप्रधान दिल्लो सन्मान आसा. आमकां गर्व दिसता. अशे तरेचे गजाली घडटा तेव्हा ते आमकां गर्व दिसता. आनी आमकां पंतप्रधानजी सांगता की आमचो भारत देश जगातली एक महासत्ता जाता. जगातली म्हणजे आर्थीक दृश्टिकोनांतल्यान जे आसा न्ही की बलाढ्य देश आमचो भारत देश आसचो असो ते सांगता. आतां बलाढ्य देश आसचो केवळ म्हणलें म्हण जावचें ना. आनी तातूंतल्यान ताणें अनेक प्रकारचे संकल्प काडले. आनी ताणें म्हणलें मेक इन इंडिया. पयलीं आमी कितें जालें की चायनांत तर अनेक पुराचे जे बारीक मोठे सगळे माल जो मार्केटांत येतालो खंयच्यान येतालो चायनांत येतालो. आनी कांय ते चायनाचो मार्केट बंद केलो आनी सांगलें आमकां सगळ्यांक की मेक इन इंडिया आमी तयार करात, भारतीय लोकांक तयार करात. आनी अशा प्रकारच्यो अनेक उद्योग तांकां प्रोत्साहन दिवपाचें केलें. आनी तातूंतल्यानच ह्या सगळ्या गजाली पळयतात आजच्या घडी तरी भारत देश जगातली 5वी आर्थीक वेवस्था जाल्ली आसा. हे 5 म्हणजे अमेरिका, रशिया हाजे नंतर जे आसा की 5वो आर्थीक दृश्टिकोनांतल्यान सक्षम देश. पण आमी 2047 पर्यंत आमकां 15 सांगता आमकां की जगातली नंबर 1 आर्थीक वेवस्था आशिल्लो देश आसा. आतां हो आर्थीक वेवस्था आशिल्लो देश
जावपाक जाय म्हणून जावचें ना तें. म्हणजे तो जर आर्थीक दृश्टिकोनांतल्यान देश सक्षम जातलो जाय, ह्या देशांत तो प्रत्येक नागरीक तयार आसपाक जाय. हो, म्हणजे पंतप्रधानाच्या उल्याक ओ दिवपी आसा ताची मानसिकता आसपाक जाय. आमी तरी गोंयांत आसले, आमचो पंतप्रधान जरी दिल्ली आसलो, पंतप्रधान जे कितें सांगता ताच्या उल्याक ओ दिवपाची धमक आनी कापास्ताद जे आसा कोणाचें आसपाक जाय? प्रत्येक भारतीय नागरिकाचें आसपाक जाय. आज ह्या यात्रेच्या निमित्तान विकसीत भारत ह्या यात्रेंतल्यान तें सांगता. आनी तें करता आसतना आज आमकां 2047 पर्यंत कितें करपाक जाय हें सांगलें आसा. आनी तें कितें करपाक जाय? आज आमी त्या रथांतल्यान आमकां अनेक योजना सांगल्यो वता. आतां ह्यो योजना की कार्ती मागीर समज आज आमी पळयल्यार जाय 150 एक योजना आसा भारत सरकारान जी आसा न्ही, की आज भारताच्या नागरिकाचो विकास जावपाक जाय, त्यामुळे 150 एक योजना आसा. आतां 150 योजना आसा जायत न्ही, आमी आमदार खासदार आमची गाडी जेम तेम आसा 40-50 रिकावट घेतली पटापट सांगपाक, आमी 150 सांगपाक शकचे ना. आनी सामान्य नागरिकांक जे आसा न्ही, ती गाडी वचून 1-2 पासाचेर अडकतली, ताये फुडें वचचें ना. आनी त्यामुळे ह्यो 150 योजना म्हणजे आमचे नेते बाकीचे सगळे जे लोक कार्यकर्ते आसा त्या 150 योजना खबर आसता. आतां 150 योजना जर खबर आसत जाय जाल्यार ती योजना त्या आपल्या गांवांक पावली काय हें सगळें पळयतलें जाय. आमच्या देशाचे पंतप्रधान, आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री, आमचे मंत्री, आमचे सगळे आमदार, हांगा आशिल्ले आमचे नगरसेवक, नगराध्यक्ष, बाकी सगळे आसा न्ही, तांचे जबाबदारी लोकशाही आमकां हे सगळे एक स्ट्रक्चर दिल्लें आसता. ह्या स्ट्रक्चराच्या माध्यमांतल्यान त्यो योजना आमचे कडेन पावल्यो काय न्ही तें चॅक करपाची गरज आमची गरज. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आज ह्या यात्रेच्या निमित्तान की अनेक गजाली आज जर आमी विचार हांव लक्षांत घेता की बारीक बारीकशे गजाली संदर्भात आज आमचे अंगणवाडी आमचे वर्कर आसत जाय. अंगणवाडी वर्कराच्या माध्यमांतल्यान आमची एखादी भयण जर गरोदर आसत जाय जाल्यार तिच्या पोटांत जल्मा येवपी भुरगीं आसा न्ही ते सक्षम ताकदवान आनी एक सुदृढ भुरगीं जावची हाची काळजी कोण घेता? सरकार. आमचे योजनेच्या माध्यमांतल्यान त्या आवयक पोशक आहार दिवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान प्रयत्न करता. म्हणजे जल्माक येता त्या भुरग्याची काळजी कोणाक आसा? सरकाराक आसा आनी आमच्या पंतप्रधानाक आसा, आमच्या ह्या सगळ्या लोकशाहीच्या स्ट्रक्चराक आसा. ताच्या फुडें गेलो आसत जाय की ताज्या शिक्षणाची म्हणजे आमी 10वी पर्यंत 12वी पर्यंत आमी शिकपा खातीर पयशे मोडटा, आमी फी भरता नॉमिनल फी. नॉमिनल फी म्हणजे 100 रुपया 200 रुपया ती फी म्हणटा. बाकीच्या आमी जर पळयत जाय राष्ट्रांनी गेले जाय जाल्यार भुरग्याची फी जी आसा पयले जर वचत जाय ती लाखांनी रुपया फारीक पडटा. आज ह्या सगळ्या भुरग्यांची शिक्षणाची काळजी कोण घेता? सरकार. आज मग ताचे फुडें गेलेलो आसत जाय ती संबंध देशाच्या नागरिकांची आरोग्याची काळजी कोण घेता? सरकार घेता. म्हणजे आज DDSY आमची स्कीम आसा त्या स्किमीच्या माध्यमांतल्यान म्हणजे खंयच्याय नागरीक जर आमचो जर ताजे कडेन पयशे ना आर्थीक दृश्ट्या तो अपंग आसत जाय जाल्यार ते कार्ड घेवन गेले जर जाय ती केलें मोठें ऑपरेशन 5 लाख पर्यंत ताजें ऑपरेशन जावंक शकता. आज परत एकदा आमचे केंद्र सरकारचे आभा कार्ड म्हाका जर आमी विचारलें जायत न्ही आभा कार्ड कितले जाणांकडे आसा अशें विचारलें जायत न्ही बऱ्याच जाणांचे कार्ड वचूं ना. आज केंद्र सरकारची योजना तीच योजना आसा की आभा कार्डाच्या निमित्तान 5 लाख पर्यंत जे आसा इन्शुरन्स आसा कवर करता. म्हणजे संबंध देशांतल्या नागरिकाची आरोग्याची संदर्भाची काळजी कोण घेता? सरकार. आज आमकां दिसता शेतकऱ्यांची काळजी घेता. म्हणजे शेतकऱ्या संदर्भात जे आसा न्ही की म्हाका दिसता बऱ्याच त्यो स्कीम योजने दिल्ले आसा. गोंय सरकार दिता, केंद्र सरकार दिता. ह्याच्या माध्यमांतल्यान गोंयच्या शेतकऱ्याची काळजी कोण घेता? सरकार घेता. अशा तरेच्यो सगळ्यो योजना. आनी आज परत एकदा विश्वकर्मा ही योजना आसा म्हणजे जो पारंपारीक वेवसाय करपी मनीस आसा ताचो पारंपारीक वेवसाय चलपाक जाय. म्हणजे मेक इन इंडिया म्हणजे आमच्या गोंयांत जो आमच्या देशांत जे निर्माण करपी जे लोक आसा, जे हातान करपी लोक आसा, हातमागाचेर कपडे शिवपी आसात, ह्या सगळ्या लोकांक जे आसा न्ही तांचो धंदो वेवसाय चलता जाल्यार आर्थीक मदत दिवपाक जाय. म्हाका विश्वकर्मा योजनेच्या माध्यमांतल्यान आज सरकार तेच करता. तुमचे
हे सगळे युटेन्सील घेवपा खातीर तुमकां मदत करपाक जाय. तुमचो जर आर्थीक समजा म्हणजे मटेरियल घेवपाक जाय आसत जाय जाल्यार ताज्या खातीर 1 लाख रुपया 2 लाख रुपया मदत करपाक सरकार शकता. त्यामुळे ह्या योजने अंतर्गत आमकां म्युन्सिपालिटी पंचायतीक आमकां सगळ्यांक रजिस्टर करपाक. ह्या सगळ्या योजनेच्या संदर्भात विचार करता आसतना सरकार आमकां विचार करता की आज की हो प्रत्येक नागरीक सक्षम जालो म्हणजे आर्थीक म्हणजे देशाच्या प्रत्येक नागरिकाचे सगळ्या प्रकारचे प्रश्न आमी सोडोवंक शकले आणि प्रत्येक नागरीक सकारात्मक विचार करपाच्या मानसिकतेत आसत जाय जाल्यार देश 2047 पर्यंत जे आसा विकसीत भारत जावपाक व्हडलें कठीण कांय ना आनी तातूंत विशय आसा आनी त्या दृश्टीन हे सगळे प्रयत्न करता. आज ताजेय फुडें वचून जे आसा आमी प्रयत्न करता श्रमधाम योजने संदर्भात आज आमी काणकोण मतदारसंघाच्या बाबतींत विचारले आमी आज जरी आमी विकसीत भारत म्हणले की आमी बरेच 2 महिने 3 महिने पयलीं म्हणलें की काणकोण हो समृद्ध काणकोण आसपाक जाय. आतां समृद्ध काणकोण आनी विकसीत भारत एकच हें आसा नाणी एकाच नाण्याची 2 बाजू आसा वेगळे कांय शकता. म्हणजे आमी विचार करता की काणकोण म्हालांत तो प्रत्येक मनीस जो आसा न्ही तो सक्षम आसपाक जाय. तो आर्थीक दृश्ट्या ताजे कडेन ती बरी येणावळ येवपाक जाय. तो ताका घर आसपाक जाय. तो आरोग्याच्या सुदृढ आसपाक जाय. ह्या सगळ्या गजाली संदर्भात आसा न्ही की समृद्ध काणकोण हें आमी स्वप्न पळयता आनी ते पळयता आसतना आमी हात घालता तो श्रमधाम योजनेच्या माध्यमांतल्यान आमच्या काणकोण म्हालांतलो एकही मनीस जाल्यार फुडल्या 5 वर्सां भितर जाका स्वताचें घर ना जो रडत आसा तो निराश आसा हताश आसा असो काणकोणचो मनीस आसपाक जायना अशा तरेचो संकल्प आमी सगळ्या कार्यकर्त्यांनी आमी घेतलो आसा. हांव एकटेच न्ही पंचायतीचे सरपंच हांगा नगरपालिकेचे धरून नगराध्यक्ष आमी सगळ्यांक घेतलो आसा आनी तोच मेसेज आमचो कळटा जो काणकोण म्हालांत तो सदन मनीस आसा आर्थीक सदन ताचे 4 पयशे आसत जाय जाल्यार आमी सगळ्यांक एक नारो दिल्लो आसा आमकां हें सगळें काम करपा खातीर 1 रुपया दियात आनी 1 दीस दियात असो करणार. म्हाका सांगपाक आनंद जाता फाटल्या वर्सभरांत आमी 20 घरां जे आसा न्ही बांदून दिवपाक शकता. तो प्रयोग खऱ्यांनी जातलो काय ते अशें आमकांय दुबाव आसा पूण तो भविष्य आसतना आमी तितल्याच तरेन सगळ्या कार्यकर्त्यांनी आनी सक्षमपणे लोकांक म्हणटा आसतना आमच्या देशाचे लोकसभेचे स्पीकर ओम बिर्लाजी हाजे आसतना आमी चालू दिल्ले आसा आनी गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या हातान चालू दिल्ले आसा. आज आमी आमकां थोडोसो कॉन्फिडन्स जाला आसा. आमी ह्या वर्सांतल्यान परत एकदा आमी 100 घरां बांदपाचो विचार करता. फुडें केन्ना तरी सुरवात जाता आनी त्या संदर्भात विचार करतना की आमी एक संकल्प आमी घेतला आसा नारो तुमी प्रशांत बाबातले आसा काणकोण म्हालांतल्यान 1000 व्हॉलंटियर्स आमी रजिस्टर करपाक सोदता. म्हणजे श्रमदान योजने संदर्भात काम करणारे प्रत्येक पंचायतींतल्या प्रत्येक नगरपालिका सगळ्या 1000 व्हॉलंटियर्स जे आसा आमकां रजिस्टर. आमचे कडेन जर 1000 लोक जर हे सगळ्या श्रमदान योजने संदर्भात ते दुसऱ्याचें दुख्ख पुसपाचे लोक आसत जर जाय आमकां व्हडलें कठीण काय ना तें एक मनीस कांय करपाक शकना आनी त्याच खातीर हो सगळो प्रयत्न आसा. त्यामुळे आज अनेक फावटी हांवें रमाबाबाचो उल्लेख केलो की सगळ्यात मोठो जो आमकां रोजगारा संदर्भातलो प्रश्न आसा. प्रत्येक आवयक दिसता की आपलो भुरगो खंय तरी शिकला खंय तरी बारीक मोठी रोजी रोटी संदर्भातले प्रश्न सुटपाक जाय नासत जाय शिक्षण करून कितें करना असो प्रश्न येता आनी त्या संदर्भात विचार करता आसतना सरकार नोकरी दिवप ताका एक लिमिटेशन आसा आमकां ताज्याय फुडें वचपाक जाय. आनी त्यामुळे फिल्म सिटी सारको विशय आसा न्ही आज आमी लावून दवरलो आसा. फुडल्या 1-2 वर्सां भितर तें काम जावपाक जाय फुडल्या 5 वर्सां भितर की जे तरुण जे आसा आमकां की जांकां नोकरी वाट पळयता की तांकां योग्य प्रकारचें प्रशिक्षण दिवन की ताच्या माध्यमांतल्यान तांकां रोजी रोटीचो प्रश्न सोडोवपाक जाय. आमी शेती संदर्भात ट्युरिजम संदर्भात ह्या सगळ्या विशयाचेर विचार करता आसतना आनी काणकोण म्हालांतलो प्रत्येक मनीस जो आसा जो स्वताच्या पांयार हात उबारपाक सोदता जो कितें काम करपाक सोदता की ताका कशा तरेन मदत करतली सरकाराच्यो योजना आनी गोंय सरकाराच्यो योजना आनी आमी सगळे मिळून ताका कशें मदत करपाक येतलें हें सगळें करपाक जाय. आनी त्या दृश्टीन आज विकसीत भारत जी संकल्प यात्रा आसा की आमी अशें सोदया की काणकोण म्हाल आसा 2047 उपरांत आमी केवळ गोंयच्या नकाशाचेर देशाच्या नकाशाचेर वेगळ्या प्रकारचें एक विकासाचो मॉडेल म्हणून आमी दाखोवंक शकतले काय न्ही हो विशय आमकां फुडें वचपाक जाय. त्यामुळे आज मोठ्या प्रमाणे आमचे जुबिले भयणी आसा भाव आसा आमी सगळ्यांक अशा तरेचें एक वायब्रेशन आमी आज देशाच्या 15 उलो माल आसा त्या उल्याक पोव दिवया
आणि आम्ही 2047 उपरांत जो विकसीत भारत जो आसा जगांतलो महागुरू महासत्ता अशें जावपाचें तुमचें स्वप्न आसा हें स्वप्न तुमी जें पळयता त्या प्रत्येक ते साकार करपा खातीर आमी आमच्या देशाचो एक नागरीक येण्यातल्यान हांव पूर्ण तेंको दितलो अशें आमकां संकल्प घेवंक पडटलो आनी त्या सुमार शपथ ही जातीच म्हणजे आज आमी शपथ घेवया आणि आमी ह्या सगळ्या आमी सगळे म्हणजे आज जरी हांगा आमी जर कमी जाण आयले जाल्यार आमचो हो विशय आसा मॅसेज जो आसा दर एक घरांत दर एक व्यक्तीक आमी पावपाचो प्रयत्न करतले अशा प्रयत्न करता आनी परत एकदा इतल्या मोठ्या संख्येन आमी सगळे आयले आसा म्हणजे सगळ्यांचें अभिनंदन करून आसा न्ही अशाच तरेचे आमच्या देशाच्या पंतप्रधानान जो उलयले आसा त्या उलयाक आमी ओ दिवया अशें सांगून परत एकदा तुमचे आभार मानून